देवा म्हज्या आदाराक तूं पाव. मोगाल भावा भयणीनो, आयज आमी साल्वादोर साहेबाचे परबेक तयारी करतना ताच्या मानाक आमी हे वेस्पर्स करता. आयज आमी मागुया पवित्र फामील सेंट सेबास्टियन तोर्दा आनी बाडे ह्या समुदाये पासत. आयचो विशय जावन आसा देवाची पेखवणी घेवया, जेजूक गोवाय दिवया. आमचो देव काकलुतचार आनी दोयाल. ताचे काकलुतीक बावाटान उलो मारतल्यांक तो रित्या हातांनी धाडिना. पातकाक लागून घायल जाल्ल्या मनशांक तो काकलुतीन वेंगयता आनी पेखवणी फावो करता. तो आमकां कुडीची तशीच आत्म्याची पेखवणी दिता. आयज आमकां कुडी आत्म्याची पेखवणी मागतना आख्ख्या संवसाराक कोरोना व्हायरस पिडा जाल्ल्या भावा भयणांक पेखवणी फावो जावंक ह्या मिसा बलिदानांत मागुया. पळय भावानो, दोनया देवाक दिनवासुया आनी वाखाणुया, कित्याक ताणें आमकां सगल्यांक रोसल्यात आपल्या सारकी. सदोस आमी देवाक दिनवासूंक जाय. देवान आमकां उपोट ढेण्यांनी भरल्या आनी आयज आमी शेवटाक पावता साल्वादोर साहेबाच्या हे प्रार्थना करपाक. साल्वादोर साहेब संवसाराचो सोडवणदार धोनी आनी पाठशाय. थोड्या वेळार आमी दिनवासून खेरीतपणी आर्गां दिवया आनी आयच्या खेरीतपणी आमी मागता इंटेन्शन आमी बॅप्तिस्ता त्रिनाद आनी तांच्या कुटुंबा पासत दोनूय देवान आनी साल्वादोर साहेबान तांकां राखूंक आनी सांबाळूंक आनी कुटुंबान साबार देणी फावो सांग. परदेसान वावुरतल्या तांचेरय आशिर्वाद घालूंक आनी सगल्या आमच्या सालोयच्या फिरगोसकारांक आशिर्वाद आनी भलायकी दी म्हूण मागुया. आनी तेच परी मारिया सिसिलिया डिसोजा तेच्याय वचून पासत मागुया. ह्याय कुटुंबा पासत आशिर्वाद घाल म्हूण मागुया. आनी सगल्यांक आमकां दोनूय देवान राखूंक आनी सांबाळूंक आनी सगळे पिडेंतले आमकां फिकोवणी दी म्हूण ह्या मिसा भेटेन मागुया. साल्वादोर साहेबाचे परबेक वेस्पर्स. पयले प्रतिगान शांती कोरपी अशें ताका नांव दितली आनी ताचें राज सासनांक तोखतलें. सर्वेस्पराच्या सेवकांनो, वाखाणणी करात. सर्वेस्पराच्या नांवाची स्तुती करात आतां आनी सदांकाल. सर्वेस्पराचें नांव उचीत जावं. उदेंतान अस्तंती पर्यंत सर्वेस्पराचें नांव उचीत जावं. सगल्या राष्ट्रा वयर सर्वेस्पर, मोळबा वयर ताची महिमा. सर्वेस्पर आमच्या देवा सारको कोण आसा. आपले उंच सोदरेर तो चडून बसला. उस्तान बडो घालून तो पळयता. स्वर्गार आनी पृथ्वीचेर नदर मारता. खालत्यांक तोंडींतलो वागता. चोरबड्यांक शेणांतलो वयर काडटा. कुरा बरोबर ताका जागो दिता. आपले परजेच्या कुरा मदें ताका बसयता. वांसले बायलेक बरी बाळांची आवय करून आपल्या घरान दादोशी करता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदांकाळ. आमेन. शांती करपी अशें ताका नांव दितली आनी ताचें राज तोखतलें. दुसरें प्रतिगान राज शासनाचें राज. सगळे राजा ताची सेवा करतले आनी ताचो हुकूम मानून घेतले. सोमेस लोकांनो, देवाक वाखाणात. सर्व पुरुषांनो, ह्या वेक नांव वाडात. मोगाची ताची थीर कशी
दोयाल आमचो देव सासनांक विश्वासी महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदांच सदांकाळ आमेन. ताचे राज शासनाचे राज सगळे रासात ताची सेवा करतले आनी ताचो हुकूम मानून घेतले. कृतिकान तिसरो जेजूक दिल्लो आसा अधिकार आनी महिमा सगळो लोक आनी कुलां आनी राष्ट्रां सदांकाळ ताची सेवा करतली. जीव काडलेल्या मेंढऱ्याक पदवी ग्रेस्काय शक्ती सानवाय महिमा स्तुती वंदन सासना सर्वेस्परा आमच्या देवा तुका स्तुती पदवी महिमा सगळ्यो वस्तू रचल्या तुवें तुजे कुशीन सर्वेस्परा नासले तितले सलमांक आयले. कवळो घेवन शिके फोडूंक तुकाच फावो देवा मेंढऱ्या कारण तुका जीवेशी मारलो आनी तुज्या रोगतान तुवें मनशा कुळाक तारण सोडले. सोल कुळांच्या सोल भासांच्या सोर परसांच्या सोर राष्ट्रांच्या हिस्पा भायल्या मनशांक तुवें तुज्या रोगतान सोडून काडली. सर्वेस्पराक जिखून दिली. देवा चाकरी सदांच करूं यादनिकी कुल उबें केली. पृथ्वीर तिणे राजवट चलयत. राजकुल तुवें रचून हाडली. देवा मेंढऱ्या मनशांक तारता. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक आदी आतां आनी सदांच सदांकाळ आमेन. जेजूक दिल्लो आसा राजाचो अधिकार आनी महिमा सगळो लोक आनी कुलां आनी राष्ट्रां सदांकाळ ताची सेवा करतली. प्रार्थया. सर्वेस्परा तुज्या चाकरांक पाव. तुका उलो मागतल्यांक सदांच दुलोबायेन भागय. तुवें आमकां रचल्याय आनी तूंच आमकां सांबाळटाय. जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ. उपकार आमकां कर म्हूण मागता. आमच्या सोबयाव तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या पवित्रात्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या ससनांक. आमेन. जेरमियस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्पोर अशें सांगता, त्या काळार इस्रायलाच्या सगळ्या कुळांचो हांव देव जातलो आनी ती म्हजी पोरसां जातली. सर्वेस्पोर अशें सांगता, तलवारींतली वाटोवली तांकां अरण्यान बोगसोणें मेळ्ळें. इस्रायल आपल्या विसवाच्या जाग्यार वेता. पयस जावन सर्वेस्पोर ताका दिश्टी पडलो. सासणीक मोगान हांवें तुजो मोग केला आनी म्हज्या मोगाक हांव तीर रावलां. इस्रायलाचे आंकवारी हांव तुका अनेकदां बांदूंक वेता आनी तूं बांदून येतली. नव्यान शिंगारलोली कुशाल करतल्या बरोबर आनी एक पावट ढोलकी घेवन तूं नाचूंक भायर सरतली. सामार्याच्या दोंगराचेर आनी एक पावट तूं धाकां मोळो लायतली. वंपी वंपून गेले ते आपले फळ भोगूंक येतले. असलो दीस येवचो जालो की राखणदार एफ्रायमाच्या दोंगरार बोबाट मारतले. उठात, सियोनार चडून वचुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा सोशें या. सर्वेस्पोर अशें सांगता, जाकोबा खातीर खुशालकायेन ताळयो मारात. राष्ट्रांच्या फुडाऱ्यांक जयजयकार करात. पोरगोठात, वाखाणात, आड्डून म्हणात.
सर्वेस्परान आपले पोरचेक सोडयली. इस्रायलाचो उरलोलो जमो तो. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हडकार. आमचो बाप, जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता तसो सर्वेस्पोर आमकां राखता. सगळीं म्हणुया. जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता तसो सर्वेस्पोर आमकां राखता. राष्ट्रांनो, सर्वेस्पोराचें उतर आयकून घेयात. पयशिल्ल्या जुव्यांक अशें सांगात, तोच ताका जोमाक कोत्ता. जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता तसोच तो ताका राखता. जबाब. जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता तसो सर्वेस्पोर आमकां राखता. सर्वेस्पोरान जाकोबाक गुलामपणांतलो भायर काडलो. बोलीस राजाच्या चोपक्यांतलो ताका सोडयलो. सियोनाच्या दोंगरार येवन सगळीं संतोशान बोब मारतलीं. सर्वेस्पोराची उत्तम वंदना भोगूंक जम्या जम्यांनी लोटोन येतलीं. सबाब. जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता तसो सर्वेस्पोर आमकां राखता. तेन्ना चेडवां संतोशान नाचतलीं. तरणाटे आनी म्हातारे बरोबर आनंद भरीत आसतले. तांचें रुदन सोंपोवन तांकां दितलो संतोश. तांकां बुजयतलो आनी दुखाचे बदलेक दितलो खुशालकाय. सबाब. जसो गवळी आपल्या शेळ्यांक राखता तसो सर्वेस्पोर आमकां राखता. उद्गार. एक व्हड प्रवादी आमचे मोदें उपजलो आनी देव आपले पोरचेक मेळूंक आयलो. सर्वेस्पोर तुमचे सोफे आसू. माथ्यवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजू थंयचो भायर सरलो आनी तीर आनी सिदोनाच्या प्रांतान कडसरून गेलो. आनी खानानचे एके बायलेन त्या प्रांतांतली येवन अशी उयेल मारली, सायबा दाविदाच्या पुता, म्हजी काकलूत कर. म्हजे दुवेक देंवचार जबर पिडापीड दिता. पूण ताणें तिका एक जाप दिली ना. आनी लागीं येवन शीस ताचे कडेन अशें प्रार्थून मागूंक लागले, तिका तो उपकार कर आनी धाड, आनी ती आमचे फाटल्यान बोब मारीत येता. पूण ताणें परतीपाळून म्हणलें, म्हाका फकत इस्रायल घराण्याच्या सांडलोल्या शेडयां सोरी धाडला. तरी पूण ती आयली आनी ताचे मुखार सोरपटली. तिणें मागलें, सायबा म्हाका पाव. ताणें अशी जाप दिली, घरच्या भुरग्याचें खाण काडून सुण्याच्या पेट्यांक दिवप सारकें न्हय. ताणें म्हणलें, खरें सायबा, पूण आपल्या दोनयाच्या मेजावेले दोरनेर पडटात ते कुडके सुण्याचे पेटेय खातात. तेन्ना परतीपाळून जेजून तिका म्हणलें, आगे व्हड तुजो भावार्थ.
जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे Wakani tuka Krista. प्रीतीच्या बाबा भयणानो, आमी साल्वादोर साहेबाची परब समोरमतना आयचो हो निमाणो दीस आनीक आयज आमी ह्या विशयाचेर नदर मारता, नियाळ करता, देवाची पेखवणी आमी घेवया आनी क्रिस्ताक आमी साक्षी जावया. प्रितीच्यानो, आयच्या संवसारांत आमी नदर मारल्यार आख्खो संवसार गायाळ जाल्लो कसो आमकां दिसता. एके भाशेन मनीस सामकोच गायाळ जाला आनी हे गाये कोण करूंक शकतात काय? पयले सुवातेर जायतेच पावटी मनीस आपल्याचेरूच तो गाय करूंक करता आनी कशें जायते पावटी पातकी जिविताक लागून जायते पावटी तो वायट रस्तो दवरता आनी ह्या पासत तो आपलो जीव फोंडान घालता. जायते पावटी दुसरो लोक आमच्या जिवितांत घाये करतात, आमकां गायाळ करतात. आनी कसले घाये तर हे? जायते पावटी घरकान बरो संबंद दवरिनात, आवय बापूय आनी भुरग्याचें हें नातें बरें आसना, तेन्ना जायते घाये आमी सोंसता. भुरगीं आवय बापायक मानान रेस्पेदान लेखिनात, जायती व्हड दूख आमकां भोगता. कोणेकलो बापूय प्रितीच्या बाबा भयणानो जेन्ना आपले दोग पूत आपल्या पोटाक लागून पयशिल्ल्या गांवांत गेले, तांकां आपल्या गांव घरा येवंक जावंक ना, आपल्या माय पायची सेवा करूंक ना. आनीक असल्या अडचण्यांनी प्रितीच्या बाबा भयणानो तांचो हो बापूय निराशीपणांत वेता, निराशीपण भोगता आनीक आत्महत्या करता, आपलोच जीव तो काडटा. जायते पावटी प्रितीच्यानो आमच्या ह्या सामाजीक कारणाक लागून, परिस्थितीक लागून आमच्या जिवाक जायते घाये पडटात. समाज जायते पावटी आमकां दुसरे नदरेन पळयता. कोण पेखयतलो हे आमचे घाये? प्रितीच्यानो, आमचो जबाब फकत जावन आसा जेजू. आनी आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी नदर मारल्यार ही खानांची ओस्तोरी जेजूक विनंती करता, जेजू तूं म्हजी दुवेक बरी कर. आनी प्रितीच्यानो, आयच्या ह्या शुभ वर्तमानांत आमी नदर मारल्यार 3 स्वभाव आमकां मेवतात. We find 3 different types of attitudes. पयले सुवातेर जेजू जेन्ना ही ओस्तोरी विनंती करता, जेजू फकत वगोच रावता, कांयच एक उतर तो तोंडांतल्यान काडिना. कसलें दूख ती ओस्तोरेक भोगतलें जायत. दुसरे सुवातेर जेजूचे शीस ते खिणटात, तांकां तिडोक मारता हे ओस्तोरीची, कित्याक ती तांची फाट सोडिना. आनीक ते जेजूक म्हणटात, तिका बेगीनूच धांवडाय, आमकां नाका ती. तिसरे सुवातेर जेजूचो आनी एक स्वभाव आमकां मेवता. जेजू म्हणटा, म्हाका फकत इस्रायेलाच्या गायाळ जाल्ले पोरचेक म्हाका बरी करूंक
धाडला. कसलें दूख हे कानांचे वस्तुरेक जालें जायत. आनी मागीर जेजू परत म्हणटा, एका भुरग्याचें जेवण आमी भायर काडून सुण्याच्या पेट्यांक आमी उडयनात. पूण थोडी आसतना ही ओस्तोरी म्हणटा, जोरी तर ही सुणी दोनयाच्या मेजा लागीं ती आसात जाल्यार आनी जेवण थंय पडलें जाल्यार ही सुणें खातात. प्रितीच्यानो, जेजूक हे ओस्तोरेचो भावार्थ बरो मानवता. ह्या शिव वर्तमानांतल्यान आमी कितें शिकूया प्रितीच्या भावा भयणांनो? ही ओस्तोरेन सगळें ओगेपणी सोंसलें. आपलो विस्वास जेजूतायन तिणें उणें करूंक ना. तिणें आपलो विस्वास जेजूताय थीर दवरलो. तर ही ओस्तोरी आमकां आयज कितें शिकयता? पयले सुवातेर ती आमकां सांगता की जेजू आमकां खऱ्यांनीच पेखवणी दिता. दुसरे सुवातेर आमच्या जिवितांत कश्ट त्रास येतना आमी आमच्या जिवितांत निराशी जावचें न्हय. तिसरे सुवातेर आमी आमचो भावार्थ जेजूचेर थीर दवरुया. आनी हेंच प्रितीच्या भावा भयणांनो आमकां पयलें वाचप सांगता की देवान आमचो सासणेक मोग केला. तो आमकां कधीच सांडचो ना. तो आमकां सदांच सुरक्षीत दवरतलो. तर आमकां कितें जाय? आमचो भावार्थ जेजूताय थीर दवरूंक. आनी हेंच आमी आमच्या साल्वादोर सायबाताय आमी मागुया. सायबा, आमचें जिवीत घायाळ जाल्लीं आसा. तर तुजेर हो आमचो थीर भावार्थ दवरून तूंच आमकां ह्या आमच्या जिविताक पेखवणी फावो कर. दाना तोयरेचे वेल्यार गीत घेवया. C15 पेज नंबर 34. मोच्या बाबडेनो, मोचे आनी तुमचे बलिदान सर पदवीदार देवापाक मानता असलें जावन म्हाका हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या देवाक सर्वेस्वर मानून घेव. सर्वेस्परा प्रसून जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयता ती बले वरवीं आमीच तुका सदांच ओपलेलें बलिदान जावन निर्भी त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सव्य आसूं. तुमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक बाळगता. सर्वेस्पर आमचे देवाक दिनवासिया. वयवश्य आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सरपदफेदार आनी सासनाचे देवा सर काल्यान सरताय आमी तुका दिनवासूंक फावो कायदो निचो आनी आमच्या फायद्याचो. मोगान आमी ताचें मरण समरवता. जीव वाडतान ताचे पुनर्जोत परगट्टा तीर परवाशान ताचे मोहिमेक येण्याक उतरकता. दिकुना देवता आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दरबाराचो सर्वेस्पर तूं.
स्वर्ग आनी संसार बोला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सय सय सर्वेश्वराची नावे येता ताका सय उत्सर्गी तुका सय सय पापाक रस पवित तूं सगल्या पवितपणाची सर तुझ्या पवित आत्म्याक धाडून इदेणी पवित करून मागता जावं ती आमकां आमच्या समयाव जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खोशेन कश्ट मरोंक सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें वो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात ही मोची कड तुमचे पासत समर्पणची तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली कनोफेन दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सोमेस घेयात नातलें पियात ही मोच्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणी कोराचे रगत पातकांचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते भरावतले हे मोच्या उगडासाक करात पावाडताचो गोट पर गोटुया बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीप्रेम उगडास कोत्ता आनी वो जिविताचो उडो आनी सडवणची काल्स तुका समर्पिता तुजे मुखार येवंक आनी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित आत्म्यान एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आखे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सुबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागिवोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यादनिके वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय पुनर्जिवनपणाचो बरमासो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर तांकां आनी तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरसोळीत मुखामोळ पळयोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आंकवार मारये देवाची माई संगाती बागिवोन जुजे तिचो पोती बागिवोन धर्मदुता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगाता त्या जेजू ताय पवित आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सरवंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या ससनांक आमेन आमच्या सोडवंडराच्या आदल्या मनान धरून जे शिकयल्ले मागणे सगळे बावडतानुसार या आमच्या बापा सर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जाव तुझें रायज आमकां येवं तुजी गोशी स्वर्गार जाता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपटो ग्रायज आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां भुगोस आनी आमकां ताणीन पडोव दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निभार सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निभार दया करून जिवितान सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडारा जेजू कृष्ण परवाशान त्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर पातकांनी सुटय आनी सर आकांतांतली वाटाय कित्याक राजवटी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासना सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोम दुतांक म्हळें तो मुखार शांत व्हरता
मोजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र शुभेच्छा भावार्थी दीस घाल आनी तुजी खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूच तेका एकवटान सांबाळ तुजी येता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक आमेन. सोमयाची शांतीच नकाल तुमची सवय आसूं तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक जेजू क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूळ कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूळ कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. सोमया जेजू क्रिस्ता चिगडा रगतान सिंग येता जोडटे आनी का सडेन सांग पूण तुज्या काकुतीन आमच्या आत्म्याक दिसकुडी भलायकी नकत दी. जेजू ह्या उड्याच्या रुपान आसा तो बदलून जेजूचें मांस ह्या वेळार जाला ताचेर आमी भाट धरुया. तोच तो साल्वादो साहेब संवसाराचो सोडवणदार पाठशे आनी धोनी सगळ्या आमच्या काळजांनी शांती आनी समाधान येवंक ताच्या जेवणा पयल्यान ती सगळीं सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितरूचे म्हाका पावना पूण तुज्या एका स्तरान म्हाका भलायकी मेळटली. ओतमी कुमन्यावचे मागणे मोजाची सू बो पोवी संस्कारान तूं सोदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्तां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुज्या बो ओमोलीक मास रगत म्हज्यान शेवंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत यो म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटतां. तुजे सोशिलो कोडसोरूंक केदीस म्हाका निर्मू नाका. आमेन. मारयेचें तोस गीत प्रतिगान म्हणया. सर्वेस्पर देव ताका ताच्या बापाय धाविदाचें शिवासन दितलो आनी तो जेकोबाच्या घराण्याचेर सासनाच्या सासना रात चलयतलो आनी ताचें राज केन्नाच सोंपचें ना.
Uima Bapa Kani Buddha Kanapya Adiyatani Soda Sodaka Uima Bapa Kani Buddha Kanapya Adiyatani Soda Sodaka Moso Atmo Sarves Mora Vatata Moja Tarka Deva Sove Murgota Moso Atmo Sarves Mora Vatata Moja Tarka Deva Sove Murgota सर्वेस्पर देव ताका ताच्या बापाय दाविदाचे सिंहासन दितलो आनी तो जेकोबाच्या घराण्याचेर सासना राज चलयतलो आनी ताचे राज केन्नाच सोंपचे ना. प्रार्थया. देवा आमच्या मोगाल बापा, ह्या स्वर्गीच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गोठायेन भरल्याय. स्वर्गीचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणे सुखाक आमकां पावय. त्याच क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सगल्यांक तुमकां म्हज्या मोगाच्या सालोयकार फिरगोसकारांक हांव हॅपी वेस्पर्स म्हणटा. फादर झेरीन हांव हे वेस्पर्स आमी केला आनी तुमचे पासत मागला. सगळे आमचे कुटुंब मोगाचे मागण्याचे जावनी आनी सगळ्या संवसाराक साल्वादोर साहेबान शांती हाडूंक म्हणून मागुया. सगल्यांक आनी एक पावट हॅपी वेस्पर्स म्हणटा. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालून आमेन. वचून याद जेजू क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार.